हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहात तुम्ही सगळी? सदमता सगळी बरी आहा म्हणून आनी आमी बरी आहा हिंगा. आयज हांव रेसिपी घेवन येयल्या ती भाजी सामकी घोस्ताची आनी तुमकांय बरी लागतली म्हणून हांव पयलींच चिंता. आयचे रेसिपीचें नांव जावन आहा चिकन कालदीन. येयली रूच न्हू तुमकां तोंडाक? खावपाकूय तेच भशेन बरी लागता. सो चिकन कालदीन करपाक आयज आमी घेवया चिकन 1 kg. हें आमी मॅरिनेट करून एक 30 मिनिट्स दवरलेलें आहलें. सो 1 kg चिकन, हितून जिंजर गार्लीक पेस्ट, सॉल्ट आनी टर्मरीक पावडर लायलेलो आसा. मागीर घेतला 150 ग्राम कोकोनट. हें फ्रेश कोकोनट. आमकां हितून फ्रेश कोकोनट जाय कित्याक मागीर कोकोनटाचो आमकां ज्यूस काडूंक जाय. मागीर घेतला आमी टॅमरिंड. 15 ग्राम टॅमरिंड. हें वॉर्म उदकान सोक करून दवरलेलें आहा. हिंगा घेतला आमी एक ऑनियन, लार्ज ऑनियन फायनली चॉप्ड, 1 टोमॅटो फायनली चॉप्ड, 5 to 6 ग्रीन चिलीज आनी थोडीशी कोरिएंडर. जेन्ना आमी कोकोनट ग्रायंड करतलो तेन्ना हो मसालो आमी सगळो यूज करतले तितून घालून आनी मागीर ग्रायंड करून मागीर आमी ताजे मिल्क जो ज्यूस आमी काडटली. सो हिंगा घेतला आमी 1 tablespoon जिरा, half a tablespoon turmeric, 1 tablespoon coriander seed, half tablespoon garam masala, 10 numbers calafra, cloves and 10 numbers pepper, मिरयां. सॉल्ट आनी मागीर तेल. हो जावन आसा आमचो मिक्सराचो जार. सो हितून घालुया आमी सोय, कोकोनट, मागीर घालुया जिरा, मागीर घालुया टर्मरीक पावडर, मागीर घालुया कोरिएंडर सीड्स आनी मागीर घालुया गरम मसाला आनी कलाफ्रा आनी पेपरकॉर्न्स. आनी हितून आमी उदक घालून 2 कप उदक घालून ताका आमी ग्रायंडरान मिक्सरान आमी तो ग्रायंड करपाचो आनी 2 भाशेचे आमी ताजे ज्यूस काडपाचो, मिल्क करपाचे. एक दाट आनी एक पातळ. तो मागीर आमी केल्या उपरांत तुमकां दाखयता. हिंगा आमी आमचो नाल्लाचो रोस काडला. हो जावन आहा दाट पळय तो रोस आनी हो जावन आहा पातळ पळय तो रोस. सो आमी ग्रायंड केला. पयलो जो रोस येता तो दाट येता. तो मागीर आमी स्ट्रेनर घेतला आनी मागीर स्ट्रेन केला आनी हे भशेन आमचे दोनी रोस रेडी जाला. आतां आमी हांडेक ही आमची हांडी गरम जाली. आतां आमी घालुया हितून इल्लेशें तेल. तेल बरें गरम जावं दी. तेज्या उपरांत मागीर आमी घालपाचो ऑनियन. तेल गरम जालें आनी आतां घालुया आमी ऑनियन. हांगा पळय आमचो ऑनियन बरो जालेलो आहा. हेज्या उपरांत आमी हांगा घालुया आमची चॉप टोमॅटोज आनी मागीर ते मिक्स करूया. आतां आमचो ऑनियन टोमॅटो सारको जालेलो आहा. हेच्या उपरांत आमी घालुया आमची
ग्रीन चिली. आता हो आमचो ऑनियन टोमॅटो सारको जालेलो आहा. हेच्या उपरांत आमी घालया चिकन. चिकन घालपाचें हें आख्खे आनी बरें तें स्टर करपाचें आनी ऑलमोस्ट 80% कूक जाल्या उपरांत मागीर आमी उरलेलो प्रोसेस करपाचो. धांपया. आता चिकन आमचे 80% रेडी जालें. आता आमी घालया नाल्लाचो रोस. तो जो पातो पळय तो पयलो घालपाचो रोस. आनी बरें चावन घेवपाचें. आता आमी नाल्लाचो पातो पळय तो रोस घातलो आनी 5 मिनटां शिजयले. तेच्या उपरांत आमी घालपाचें आमटाणीचें उदक. तुमी आमटाणीचें उदक घालता तेन्ना मातशें टेस्ट करपाचो. एक एक टायम थोड्यांक आमट चड लायक जायना, थोड्यांक लायक जाता. आता फतकोतो येयल्या उपरांत आमी घालपाचो हो दाट पळय तो रोस नाल्लाचो आनी आमचो गॅस दवरपाचो सारको स्लो. फास्ट दवरपाचें ना जाल्यार हो रोस फुट्टा. आता आमचें चिकन रेडी जालें. तुमी चॅक करपाचें, टेस्ट करपाचें तुमकां सॉल्ट जाय काय ना पळय तें. जाय जाल्यार तुमी ह्या टायमार तुमी ऍड करूं येता. आमच्या डिशाक सॉल्ट सारकें आसा. आनी मागीर फायनली घालपाचें कोरिएंडर लिव्स हे भाशेन आनी एक 5 मिनिट्स ते शिजोवन दवरून तुमचें चिकन कालदीन जातलें रेडी.